शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा फुलाच्या मार्केटान आहा। आमी 2 दीस पयलीं हांगा व्हिडिओ केलेलो अंडरग्राउंड केबलिंग तो केबल आसलेलो तो वयर आसलेलो आनी कंप्लेनी आसल्यो वेंडर्सांच्यो तशें लोकांच्यो की लोक पडटात म्हणून आपटोवन। आयज एक बरें काम केलेलें आहा, व्हिडिओचो इफेक्ट पडलेलो आहा। हांगासर तेंच्यांनी दिसता आतां पळय तुमकां आतां हांगासर कॉन्क्रीट घालून आतां ते केबल तेंच्यांनी बंद केलेलो आहा आनी हांगा मदीं पायपां घातल्यात। ताका लागून तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा काम केल्या बद्दल। असो तो भायरूय आसलेलो तो भायरूय तेंच्यांनी आतां कॉन्क्रीट घातलेलें आहा दिसता पळय आतां। हेजें कितें म्हणटा तूं काम केलें हेंच्यांनी? हांव आभार मागता शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाचे जो जावन आहा आमच्या म्हापशेकारांचो आवाज आनी ताका लागून खुबशीं बारीक बारीक कामां आमची जावन पडटा। थंयसर एक शेखर नायक एक आपले स्वताचे पॉल्सांतले पयशे मोडून हे यूट्यूब व्हिडिओ काडून आमच्या ऑथॉरिटीजांक जागे करपाचें काम करता। हेज्या बद्दल हांव तेंचे आभार मानता। आनी हे बारीक बारीक कामां दिसतली आसली तरी ही कामां व्हडली कामां ही एक्चुअली कित्याक कोण पडों शकता कोण इंजर्ड जावं शकता अशी खुबशीं कामां तेच्या खातीर जातात म्हणून हांव तेजे आभार मानता। थँक्यू। मॅडम कितें म्हणटा हेजें तूं काम जालें तुमचें तें? आमचे काम बाबा जाले पूण ते उरलेले उरला न्हू हे तांच्यांनी सारखे करूंक ना। हे पायपां भितर घालूंक ना फाल्यां आमकां परते त्रास पावसान तेजेर हें घालपाचें तेजे ते पायपां फोडून भितर घालपाची। हय आनी ते फातर हे आहा न्हू हडप्पा ते घातलेले आहा पळय ते सारखे घालपाचे ताका आपटोवन लोक खूब पडटा। ते काम पयलींचें हे ते पयलींचे काम कितले पार्टी सांगले ते घालीत ना। म्युन्सिपालिटीचें काम म्युन्सिपालिटीक सांगल्यार आयकना स्वताकारा सांगले तांकां ते आयकना। ते एक मातशें करपाचें आनी हे मातशें भितर घालपाचें। हय नाल्यार ते घालताले सकाळीं आमी तांकां आडायले हे जातले ते फाल्यां मागीर तांकां काय करूंक येवपाचें ना हांगासर लोकांक वाटूय ना काय ना देव बरें करूं।